सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 1:18-25 पर्यंत. St. Matthew's Gospel, chapter 1 and verses 18 to 25. जेजूचे जनन, क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. ताचे माथे मरी एक झुज लागीं करार जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्त जाली. तिचो पती झुजे नितीवंत मनीस, तरी मरी एक अपाकिर्त हाडूंक ताका कुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सरस्वतीचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, झुजे, दाविदाच्या पुता, मरी एक तुजी पतीन म्हणून तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एका पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पथकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिपात सरस्वरान म्हणलें तें. एक आंवकवार चली गर्भस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले. इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हणून अर्थ. झुजेन निधनांतलो उठतस सरस्वतीच्या दुतान फरमायिल्ले प्रमाणे केलें. मरी एक आपली पतीन म्हणून ताणें आपल्या घरा हाडली. पूण ती आपल्या पुताक प्रसूत जायसर ताणें तिचे लागीं संभोग केलो ना आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हणून नांव दिलें. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका ख्रिस्ता. तो आपल्या परजेक पातकांतलें सोडयतालो. तिस सुटका सोडवून जोडूंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, तुमच्या दोळ्या मुखार एक रुजवात हांव दवरूंक कशी व्हरता. हकिकत म्हणटा आमी, रियलिटी म्हणटा आमी इंग्लिशान. सबाज आनी पवित्र पुस्तकान घेवन आसात आनी सबाज आनी तो पवित्र पुस्तकान घेवन पवित्र पुस्तकांतली उतरां दिवच्या सेवकाक कान घेवन आसात आनी थोडी सेवकान घडलेल्या त्या सभेंत संघांत संस्थांत आसात आनी भोव थोडी जेजू सवे आसात. तुमच्या मुखार पवित्र पुस्तक आसा, तुमच्या मुखार एकलो सेवक आसा, तुमच्या मुखार एक संघ या संस्थो आसा आनी तुमच्या मुखार जेजू आसा. तूं कोण आसो? तूं कोणाचें? तूं कोण आसो पटलावकार आसाय आनी तूं आटापून आसा तुजी सुटका आनी सोडवून. पवित्र पुस्तक धरना आसाय तर तुका सुटका ना. सेवकाक सेवकाच्या फाटल्यान वेताय तर तुका सुटका ना. तूं एका संस्थेचो सभेचो पवित्र सभा म्हणून त्या सभेचो सांदो जाल्यार तुका सुटका ना. तुका ह्या म्हाका आमकां सुटका आसा जर तर वो पवित्र पुस्तक, जर तर एक सेवक, जर तर एक संस्थो तुका आनी म्हाका आमकां जेजू अशें व्हरून तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची करता तर जेजू थंय आसा. तुका आनी म्हाका आमकां सुटका. हांवें सांगलां जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक. सुटका जोडलेलीं कशीं आसतात, सुटका मेळनातलीं कशीं आसत.
सुटका जोडलेली कशी आसात, सुटका मेळनातली कशी आसात, तुमकां ल्हानसो दाखलो दिता. गोट्यांत बांदून दवरल्यो मनजती कश्यो आसतात, ह्या भायर उक्त्या मैदानार सोडलेल्यो मनजत्यो कश्यो आसतात. पोल्ट्रींत भितर आसलेलीं कुंगडां कशीं आसात, ह्या गारा भोंवतणी हें भोंवून खावची, हें विसरून खावची कशीं आसात. तुमी सांगा, कोण हा थंय सुटसुडे आसा, कोण हा थंय उर्बा आसा, कोण हा थंय ती कितें म्हणटात जिवीत म्हणयत, ह्या कितें म्हणटात आलशी न्ही, भिजून घाले भिजूडले न्ही, ह्या भिजल्या उवे बरी न्ही, ह्या रोवान एक बसयल्या कोंबये बरी न्ही. कशीं आसतात? सुटसुडीत. पळय मग मात्र न्ही. आमी वचता न्ही मालाकीच्या बुकांत वचो 3:20 गोठांत पळय सोडुल्ल्या आनी कानाक वारें लागिल्ल्या कोणा बरी ऐका मालाकी चॅप्टर 3:20 पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक ताची भिरांत धरतल्यांक जेजूची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतालो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वस्त्रां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडी मारून भायर सरतल्यात. भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडवा पेंकटा हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन धोलोवन नाचोया. भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडवा पेंकटा हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन धोलोवन नाचोया. नाच रे बाबा नाच, नाच रे बाबा नाच, नाच रे बाबा नाच, नाच रे बाबा नाच, नाच गो बाये नाच, नाच गो बाये नाच, नाच गो बाये नाच. रानांतल्या मनजतींक ह्या मैदानार सोरोन आसलेल्या मनजतींक, ह्या सुकण्यांक, ह्या जीवदाळ्यांक, ह्या खंयच्या प्राण्यांक पीड आयिल्ली तुमी पळयल्या. चिंतून पळया, रानांतल्या मनजतींक वाऱ्यार अशें स्वतंत्र जावन उपच्या सुकण्यांक, ह्या दर्यांत उदकांत आसलेल्या माशल्यांक, ह्या मैदानाचेर सोडलेल्या सोरोन आशिल्ल्या मनजतींक पीड आयिल्ली तुमी पळयल्या. पिडा येता कोणाक? बांदून घाल्ल्या. कोणाक बांदून घाला, कोणाक कुडांत घाला, कोणाक पळय हात पाय बांदून भायर वचो नाका, थंय वचो नाका, हें कर नाका, तें कर नाका, कोणाक पळय बंदेंत घाला. ताका आसा पिडा, ताका आसा कंत, ताका आसा बेजाराय, ताका आसा इराराय, ताका आसा सोलवणी, ताका आसा निरासपण. आज तूं सोडयलेली परजागी ह्या बांदून घाल्लेली बंदड्यांतली परजा. इस्रायल परजा इजिप्तान बंदडेंत आसली, पूण उपरांत सोडयलेल्या उपरांत ती बंदडेन नातली सोरस्परच्या हातांत आनी सोरस्परान धाडलेल्या विंचून काडलेल्या सेवकां मुखांतर ती सोडयलेली जाली. आज आमच्या दोळ्या मुखार आसा तो ल्हानसो इस्रायलाचो गांव, आनी तो इस्रायलांतल्यान आयला भाव रोहन. ल्हानसो गांव तो, पूण त्या लोकांक, सोडयलेल्या लोकांक आसली जानवाय, तांकां देवान दिल्ली ती धेनी. संवसारांत कोणाक दुसऱ्यांक आसची ना. ल्हानसो गांव, ल्हानसो देश, पूण देवान विंचून काडलेली परजा, विंगड दवरलेली परजा, एक पवित्र राष्ट्र जावन तयार केल्ली परजा. देवान विंचलेलो लोक देवाक खाल जाताय तर, देवाक वळखाताय तर, आज तुकाय तो सुटका दिता. आमी वाचता जोवांच्या वांजेलांत 8:30 जॉन चॅप्टर 8:36. जोवांच्या वांजेलांत 8:30. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. कोण तुमकां सुटका दीत जाल्यार? पूत म्हळ्यार कोण? जेजू तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. धाकट्यार आमकां सुटका दिनात भावां भयणी.
वखदां आमकां सुटका दिनात. तुजो भावार्थ तुजो बरोसो तुजी पातेन वखदांचेर डॉक्टरांचेर आनी कोणाचेर मनशांचेर दवरला. तुका म्हाका आमकां सुटका. जेजू आयला जिवे जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं. जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला जिवे जावं, जेजू आयला आमकां. ओडोल एका भयणीन उक्त्यान मागलें, व्हडल्यान मागलें आनी सोकडां मुखार मागलें. म्हाका मनशांनी केल्ल्या पोयसाबेतून भायर हाडलेल्या खातीर देवाक अर्घ घालून मागलें. थोड्यांक कांय बेजार जालां कोण ना, पूण म्हाका बेजार जावना. पण मागताना सारकें मागलें. भितर आसलो जाल्यार तांणी सांगलेलें बरी करूंक, वस म्हणल्या कडेन वस, बस म्हणल्या कडेन बस, करनाका म्हणलें करिनासतना कर म्हणलें करून. आज आमकां ही सुटका वो स्वतंत्र हें जिवीत मेळटें ना आसलें म्हणून. आयकतल्यांक तिके हें कोडू लागूंक पुरो. आयकतल्यांक तिके कोडू लागूंक पुरो. वो संवसार सांडून वेतना हें घेवन वेता गी, पुस्तक घेवन वेता गी, सेवकाक घेवन वेता गी, संस्थो घेवन वेता गी. कोणाक आमी घेवन वेतल्या? तुज्या कुटुंबाक तूं घेवन वेतलोय, तुज्या बायले भुरग्यांक तूं घेवन वेतलोय, तुज्या भुरग्यांक तूं घेवन वेतलोय, तुज्या आसपदीक तूं घेवन वेतलोय. सांग, कोणाक आमी घेवन वचूंका? कोणाक आमी घेवन आयिल्ल्या? कोणाक आमी घेवन आयिल्ल्या? एफेसकारांक पयल्या पत्रांत अवसर 1:4 सांगता, तुका सृश्टी रचच्या पयल्यानच, हो संवसार रचच्या पयल्यानच हांव आनी तूं आमी आसल्या भाव भयणीनो. एफेसकारांक पयल्या पत्रांत अवसर 1:4. ताचे समोर म्हणजे जेजू समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीन जावच्याक संसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्त ताणे आमकां विंसल्या. क्रिस्तांतय आमकां विंसला. तरी आमी कोणाची? परत्यान वास. ताचे समोर म्हळ्यार जेजू समोर आमी भाग्यवंत जावचे खातीर आनी कथावीन जावचे खातीर संसाराच्या संसार रचच्या पयलेच क्रिस्त ताणे आमकां विंसल्यात. आज हें सत तुका कळ्ळी जाल्यार ह्या संवसाराक तूं चिटकानाय, संवसारांतल्या कोणाकच तूं चिटकानाय. कित्याक तूं संवसाराक येताना ती येवंक नात, तूं संवसार सोडटाना सांगताना ती हो संवसार तुजे सवय येवचो ना. देखून हांवें तुमकां सांगलें, हांव आनी तूं कोण ह्या संवसाराक येवच्या पयलेंच आत्मा परमात्मा का एक अंश है, संसार के हर आत्मा का एक अंश है, आत्मा परमात्मा का एक अंश है. ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा. आज तुझ्या कुडीची तुका चिंता नाका, तुझ्या घरची चिंता तुका नाका, तुझ्या कुटुंबाची चिंता तुका नाका, तुझ्या ग्रेसकाची तुका चिंता नाका, तुझ्या खामाची चिंता तुका नाका. तुका आनी म्हाका आमकां चिंता आसा जय तुझ्या म्हज्या आमच्या आत्म्याची. आनी वो आत्मा बचाव करता कोण? न्ही संवसारी मनीस. वो आत्मा बचाव करता न्ही खंयचोय संस्थो, वो आत्मा बचाव करता न्ही खंयचोय धर्म, आत्मा बचाव करता न्ही खंयची जात. देखून हें सत तुमी मानून घेता जाल्यार आस्तावन तुमी तुमच्या आत्म्याची जतन घेतात, न्ही तुमच्या कुडीची. आनी आत्म्याची जतन घेतल्यार कुडीची भलायकी आपोआपच येता. जुवांस वंजेला वचो 6:60-3. जॉन चॅप्टर 6:63. जर तर तुझ्या आत्म्याची जतन तू घेताय, तुझ्या कुडीची भलायकी, मोतीची भलायकी, सर भलायकी, तुझा संबंध देवा कडेन, तुझा संबंध पेल्या कडेन, तुझा संबंध तुझेच कडेन सारको जाता. ऐका जॉन चॅप्टर 6:63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. जीव दिवचो तुका आनी म्हाका जिवीत दिवचें आमकां प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयचेकी उपकार. मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड इंग्लिशान बरयलां फ्लॅश इज युजलेस. कोंकणीन तर्जुमो करतना, भाशांतर करतना, ट्रान्सलेट करतना सारकें करूंक ना.
मनीस खंयच्याक उपकारण म्हळ्यार मनशाची कूड खंयच्या कसं उपकारण हांव तुमचे लागीं उलयला हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दितात देखून हांगा आतां 8वो दीस निरंतरी 8वो दीस आज पर 5 दिसांची वस्ती रितीर जाली ताच्या पयलें शुक्रार सोनवार 2 दीस रितीर जाली आज शुक्रार फाल्यां सोनवार फाल्यां आमी 9 दीस निरंतरी म्हजी उतरां तुमकां वाचती निमाणी वळ हांव तुमचे लागीं उलयला उलयलां ती ती उतरां उतरां आत्मीक जीव दिवची आत्म्याची बाचावी जाय जाल्यार देवाचे उतार जायचे तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत आज देवाच्या उतराक आमकां आयकूंक वेळ ना आज हें जिवीत जोडूंक आमकां वेळ ना पूण निरंतरी वडोन आमच्या भयणींनी मागलें न्ही की पण जेजू हांवें रिजायन केलें फाटल्या 8 दिसान तो निरंतरी तुज्या पांया तळ बसचें भाग म्हाका लाभलें 2 दीस शुक्रार सोनवार सगळो दीस 5 दिसांची वस्ती रितीर ह्या भयणीन केली भयणीन आज परतून शुक्रार आतां परतून सोनवार त्या सरकारी कामाक गव्हर्मेंट कामाक तिणें रिजायन केलां आनी 5 वर्सां आसा तिका संवसारी लोक जाल्यार पयशां फाटल्यान वता आसलो आनी 5 वर्सां गव्हर्मेंट जॉब मागीर रिटायरमेंट बेनिफिट्स प्रॉविडंट फंड मागीर मात्र न्ही पेन्शन मागीर मरता म्हणसर नो टेन्शन म्हणून पण काम करतना ह्या भयणी कितलें टेन्शन आसलें म्हणून पोर सक्स दिल्या ह्या सरकाराचें काम करतना ह्या भयणी कितलें टेन्शन आसलें म्हणून पोरच्या हप्त्यान तिणें सक्स दिल्या 100 बासां बदलीचे हळ्ळे हळ्ळे कोसाचे खंयी खावंक ना जेवंक ना थोडे पटी सारकें हें उदक पिवंक ना संवसारांत टेन्शन जावं तुका मेळटा पेन्शन पूण तुका मेळचें ना समाधान तें खंयसर मेळटा जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजू कुल्लो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजू कुल्लो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें कालच ह्या भावा रोणीन ताच्या कुटुंबाच्यान ताच्या आवयन व्हडल्या भावान वणयेन आनी भावाच्या धुवेन डॉक्टर लिंडान सगळ्यांनी सांगाता मेळून रितीर केली आतां परतून म्हणटात येवच्या म्हयन्यांत जानेवारीच्या 9 तारखेर परत्यान करूंक जाय की तांकां म्हळ्यार आमी हांगा दुल्लें नितळ केलें सोमा जावंक ना म्हणचे ते नाका जेजूच्या पांया तळ्या मेळचें समाधान खंय सरी मेळचें ना खंयसरी मेळची ना जेजू दिता शांती तुका खंयसरी मेळची ना खंयसरी मेळची ना जेजू दिता शांती तुका खंयसरी मेळची ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो निरंतर युट्यूबार देवाचे उतार आयकोन आसले भाव आयल्यात मात पावल्यात दिसा धांवन आयल्यात भाव रोणी आनी आपल्या पोतीने जेनेटाक घेवन अळे आज आनीकलो भाव वॉल्टर आपल्या पोतीनेक डायनाक घेवन आनी एकलो आमचो भाव रोणी कुवेटावन अळे भाव रॉकी आनी ताची पोतीन सेवरीन पळ्या आनी 3 वर्सां जावन ती गांवांत रजेक येवनात रजेक आयल्यार ती भोवंक वचनात ती जेजू सरशी आयिल्ल्या दिसात धांवन आयल्यांत कित्याक संवसारांत मेळना तुमकां शांती समाधान मेळटा शांती समाधान जेजूच्या पांयां तळा देखून निरंतर आमी करना आमी थकना थकिल्लें पळयलें तुमकां तुमी म्हाका ह्या म्हज्या सांगात आसलें थकिल्लें पळयलें निरंतर ह्या 8वो दीस सकाळीं तावन सांज पर्यंत थकिल्लें पळयलें कित्याक पुर्रासान भोगाना अळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा देता सेवा करताना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा दिता सेवा करताना जेजू मुझे सांगाता सदांचा आसा
जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका सुटका मेळ्ळ्या, म्हाका सोडवण मेळ्ळ्या. म्हाका सर बांदपासांतले, बंदड्यांतले, पातकांतले, काळोखांतले, वायटांतले, विघ्नांतले, आनवारांतले, सैतानाच्या बासांतले, घासांतले, नासांतले म्हाका जेजून सोडयलां. आज ही खात्री जाल्यार मात्र हांव आनी तूं आमी जियेता, नाजाल्यार आमी आनी की हाका ताका हांकां नाका भियोवन. कित्याक जेजूनच म्हणा, कोण पाताक आतारता तो पातकाचो गुलाम. जुआंव सुवांजेला वसोर 8 वळ 34. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 34 कितें म्हणटा? ताका जेजू म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदारता, कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. खंयच्याय रितीन खंयच्याय पाताक चिंतनांनी, शब्दांनी, करण्यांनी, दिश्टींनी, आयकोन, या उलोवन, या पडून, या भोगून, खंयच्याय रितीनी जर तो पाताक आदारताय तो पातकाचो गुलाम. पातकाचो गुलाम. मुखार वास. गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्ही. देखून गुलामाक शांती ना. गुलाम काय दाळे हात बांदून आसता. हांव हुजूर, यस सर, यस सर. पण स्वतंत्र मनीस देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दितलो एकलो आसा. पूण ह्या संवसारांतल्या तोड्यांनी तुका कितें गेलां? बांदून घालां. आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकांत अवस्व 23 वळ 1 ते 8. जेरेमाया चॅप्टर 23 वर्सेस 1 to 8. वयर कितें बरयलां? येवचो आसा तो राय, येवचो आसा राय. तुका आनी म्हाका आमकां सोडयतलो राय, सोडोवचो राय. तुजेर म्हजेर आमचेर आपली पदवी अधिकार चलोवचो राय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता. तुवें पोसलाय म्हाका, तुवें पोसलाय म्हाका, देखून संतोश. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, तुज्या मोगांत हांव जियेता. तुवें रचलाय म्हाका, तुवें पोसलाय म्हाका, देखून संतोशा. हें सत हर एकलो जना संवसारांतलो कोणीय तो जावं दी, खंयचोय सरकार जावं दी, बरो या वायट आसलो, येवचो आसलो, हाज्या पयलीं आसलो, ताका तुजी म्हजी आमची कंत ना, परवा ना. पूण एकल्याक तुजी कंत आसा, हुस्को आसा, परवा आसा. कोण? येसू मेरा चरवाहा, येसू मेरा चरवाहा, येसू मेरा चरवाहा. कुछ देता है मुझे नहीं परवाह, सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह. हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल देता है जीव. हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल. बेस्टेन्स हांवें कंतारां बरोवंक ना, भियेनाकात. बेस्टेन्स हांवें कंतारां घडोवंक ना. कितें हांवें जोडलां, कितें हांवें अनुभव केला, तें तुमच्या मुखार साक्ष जावन हांव दवरता. आज संवसारी गवळे तुका जिवीत दिनांत भाव, कोणी तो जावन दी. आमी वाचता, आयका जेरेमाया 23 वर्स 1 to 8. म्हज्या सरवाचो हिंड म्हज्या सरवाचो हिंड होगडयतात आनी शिमटयतात त्या गवळ्यांचे कटा. म्हजो सरव, जेजू म्हणटा म्हजो सरव म्हज्या शेळ्यांक दिया. ताजो सरव दिला ताणें विंचून काडलेल्या गवळ्यांक. जेजून ताजो सरव दिला. ताजो सरव कितें? ताजो सरव कितें? मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 वळ 15. जेजूचो सरव कितें? देवाचो सरव कितें? पयलें आयका. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रसनांक सुवार्ता प्रगट करा. तासो सरव जावन आसा सुवार्ता न्ही, हे स्वार्थ. सरस्परसो सरव ताणें विसलेल्या गवळ्या मुखांतर तुमकां मेळना जाल्यार तुमी उपाशी पडटल्यात. मात्र न्ही, तुमी ताण येतल्यात, बुक येतल्यात आनी बागेटीन जातल्यात. बागेटीन म्हणजे म्हण कोत्ता तुमकां खावंक नासतना, पिवंक नासतना,
पर आटकुटा देखून आमोस प्रवासाच्या बुकांत अवस्वरा 8 वळी 11 सांगता येतेले दीस लोक सोदून येतलो वो सरव लोक सोदून येतलो ऐका आमोस चॅप्टर 8 वर्स 11 वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो लोक बुकेतलो पूण जेवणाक जेवणाक नाही लोक ताण येतलो पूण उदकाक नाही कळलं पिवच्याक खंयच्याय पाणयाक नाही बगर सर्वेस्पराचे उतार आयकूंक वो सरव उत्तरांत आसा जिवीत बांबर उत्तरांत आसा सुटसुटाय उत्तरांत आसा उरपा हांवें केला न्ही उतार देता नवें जिवी उत्तरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सखत उतार करता जिवेत उर्जेत उतार हाडटा शांत समाधान उतरांत आसा नवें जीवन उतार बाळटा ससनाक उतार उरता सर्वाय काळान उतरांत आसा ज्ञान आनी जनवाय उतरांत आसा करी सोसणीकाय उतार धांवडायता तुजी आळसाय उतार हाडटा सर्वांक नांगी तुमचे ते आळसाय आसा गी नांगी कोणे काडल्या कशी काढल्या आज ताच्या उतरावरून जिवीत उतरावरून बळ उतरावरून सुटसुटाय उतरावरून गिन्यान समजून जाणवाय हो सरव देखून तांकां कितें म्हणटा जेरेमिया मुखांत सरस्पर देव म्हज्या सरव असो हिंड ओगडयतात आनी शिमटयतात त्या गवळ्यांचे खटा जर तर खंडीत जावन बांबयनी न्हू कांय भिरान नासतना हांव सांगता जर तर ताणें विंचलेले गवळी तासो सरव ताच्या शेळ्यांक दिना तर त्या गवळ्यांचे खाटा आनी कितले गवळी हें गे आमच्या दोळ्या मुखारच गेल्यात म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा त्या गवळ्यांचे खाटा म्हणटा देवाचे उतार उलयता तो सर्वेस्पर हांव उलोवंक ना म्हज्या तोंडांतले उतार न्ही सर्वेस्पराचे उतार ते आनी देखून म्हज्या परजेक सळयतात त्या गवळ्या विशीं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा देखून सरयतेल्या त्या गवळ्या विशीं देवूच अशें म्हणटा कितें म्हणटा तुमी म्हजो हिंड शिमटयला तुमी सरव दिनासतना आज म्हजो हिंड शिंपडयला आनी ताका पयस धांवडायला कित्याक बेसान जाल्यात कित्याक लोक म्हणटात न्ही हांगा थंय धांवता सोडून गेला तुमी तांकां सोरोंक ना देखून म्हजो हिंड शिमटाला आनी ताका पयस धांवडायला मात्र न्ही पयस गेला तुमी ताचो सांबाळ पळया ह्या 2 वर्सांनी लॉकडावनांत जर तर ह्या प्रमाणे तो सरव दिल्लो जाल्यार आज लोक त्या सरवा खातीर आजुनी ताणेन बुकेन तो आसतो आसलो आज लोकांक इगर्जेक येवंक नाका मिसाक येवंक नाका मागण्याक येवंक नाका आत्मीक धार्मीक कार्य खंयचेंय नाका कित्याक 2 वर्सांनी तांकां कळलां ऑनलायन म्हणून सांगून एक न्हीद दिवन बरें न्हीद येत पूण कोणाक वो सरव मेळ्ळा ती न्हिदानांत तुमी न्ही दिल्यात गी 8 वरां हांगा कोणी अशें जमो जाता जाल्यार खंय आसा गी ते 8 तो 4 वरां म्हणसर निरंतर आनी वडोले भावान सांगलें शिस्त ना ब्रेक म्हळ्यार एक कांयच एक वेळ विबाडी नासतना तुमी ताका शिंपडायला आनी ताका पयस धांवडायला तुमी ताचो सांबाळ करूंक ना तुमी गवळ्यांनी शेळ्यांचो सांबाळ करूंक ना शेळ्यांक हो 5वो सरव दिल्लो जाल्यार देवाचे उतार जिवीत दिवचे देवाचे उतार दिला जाल्यार शेळ्यो खंडीत शिंपडात येवन्या आसल्यो देखून कितलें गरजेचें पळया मुखार सरस्पा कितें म्हणटा देखून हांव तुमच्या वायट करण्याचे फारीकपण घेतलो पळया आनी सरस्पा कितें म्हणटा तुमच्या वायट करण्याचे हांव फारीकपण घेतलो उलयता तो सर्वेस्पर पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडांक धांवडायला त्या सगळ्या देशांतावन हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरलेल्या बोकऱ्यांक एकठांय करतलो हांव करतलो म्हणटा जेजू तुमी धांवडायला न्ही तुमी शिंपडायला न्ही तुमी शिंपडायलेल्यांक हांवें विसरून काडलेल्या गवळ्यान तुमी शिंपडायलेल्या शेळ्यांक बोकऱ्यांक एकठांय करतलो हांव एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सरवाच्या मैदानार परतून हाडतलो आनी गोठ्यांनी तांकां बांदून घालतलो कुडांनी तांकां बांदून घालतलो परत्यान हांव तांकां सरवाच्या मैदानाचेर 5वो सरव मेळतात
सोमी म्हाका विशे उदिता प्रशाव नितळ उदकात सोमी म्हाका आपोवन व्हरता पासवो सरव मेळतात सोमी म्हाका विशे उदिता प्रशाव नितळ उदकात सोमी म्हाका आपोवन पळया कितले सत आसा उक्त्या मैदानार हांव तांकां सरयतलो ते सुफोळ जातले आणि त्या दाळा म्हज्यो शेळयो पुडपुडीत जातल्यो म्हजे बोकरे पुडपुडीत जातले ते सुफोळ जातले आज कित्याक तुमकां सुफोळ जावंक सोडूना तुमकां कळीत आसा कित्याक हो पासवो सोरो तुमकां मेळोंक ना पूण जेन्ना हो पासवो सोरो तुमकां मेळ्ळा त्या घडयेंत तुमी सडसडीत आनी पुडपुडीत सुफोळ जातात की ना जाल्यात की ना सुटका जोडल्या की ना सोडवून आपणायल्या की ना हळू जाल्यात की ना पदकां बॉक्साल्यान की ना धुवन गेल्यान की ना आतां आमकां संवसाराक आमी फाट करून जेजू एकवटल्या की ना तुमी सुफोळ जातल्यात आनी तांची संख्या वाडटली आनी संख्या वाडटली जावं पूण हांगा आतां लॉकडावना वरवीं थोडी बियान आनी की बियान कोरोनाक बियान आनी आतां अमेरिकानाक बियान सॉरी अमेरिकानाक बियान घरा आसात कोणा पूण घरा आसल्यार हें पार्सल सगळ्यांक आसलेल्या कडेन वचून पावता की ना हांव नेनासलो एका भयणीन सांगलें येदोळ पर्यंत ह्या जिविताचेर कार्य कोंकणींत हांगा उलोवचे आमी केवळ कोंकणी दुसरी भास आमी वापरना कोंकणींत तिणें युट्यूबार पळयलें 7,80,000 कितें ऑलरेडी व्ह्यूज आहात खंय 7,80,000 ऑलरेडी हांगा कितें बरयलां निमाणी कितें वाचलें ते सुफोळ जातले आनी तांची संख्या वाडटली कोणाची संख्या वाडटली पासवो सरो सोदून येतल्यांची संख्या वाडटली न्ही संघांत आशिल्ल्यांत संस्थांत आशिल्ल्यांचे सभेंत सादे जाल्ल्यांची संख्या न्ही देखून हांगा दैवीक मिसावांत सांदेपण मेंबरशीप कोणाकी ना हांगा तुमी येजय सोदून कितें पासवो सरो आनी नितळ जशें नितळ उदका झरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता जशें नितळ उदका झरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका झरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या वय मू आमची बूक थांबता की ना हांगा तान बागता की ना कशी म्हळ्यार 5व्या सरोवा वरवीं आनी नितळ कीर्तन 23 वळी एक सांगता न्ही सोरोस म्हजो गवळी जालो तर न्ही आनी कोणा की तुमी गवळी केलो तर जेन्ना जेजू तुजो म्हजो आमचो गवळी जाता तेन्ना आयका सर्वेस्पर म्हजो गवळी ताका तुमचो गवळी कणगे दाविदा भाशेन सर्वेस्पर हांवें देखून सुद्दां इरान हांवें मॅट काडला हांवें म्हज्या जेजूक म्हजो गवळी जावन घेतला न्ही संवसारी गवळ्यांक तुमकां काय सांगता म्हाका तुमचो गवळी म्हूण चिंते नाकात हांव तुमचो गवळी न्ही वडील न्ही फुडारी न्ही तुजो म्हजो आमचो गवळी कोण आमचो गवळी तो तुका म्हाका आमकां सरयता हांवें खाली खंय न्ही थोडे न्ही बरें खंय सोरोंक मेळ्ळ्यार वचून दुसऱ्यांक आपण सरयतात गी ना गे कावळ्या काल्यां कावंक घाल्यार खा खा बेगा बा खा खा बेगा बा म्हणून सक्कड कावळ्यांक आपयता खंय वय मनीस जाल्यार पुटली बांदता न्ही हांगा बरो सोरो म्हणटाना खरो गवळी म्हणटाना त्या गवळ्या सरशी आयल्यार तुकाय म्हाकाय केन्नाय पासवो
आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 10 वळ 7 तावन 16. John chapter 10 verse 7 to 16. जुवांचो वांजेल आवस्वर 10 वळ 7 तावन 16. John chapter 10 verses 7 to 16. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्याचे दार. हांव बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयले आयिल्ले सर्व चोर आनी लुटकार. वळ्या न्ही पयलीं आयिल्ल्यांनी तांचे सशीं वडलां जावं पुरो, पूण सरस्परा सशीं लोकांक वडूंक ना. म्हजे पयलीं आयिल्ले चोर आनी लुटकार. देखून बोकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. देखून बोकऱ्यांनी तांकां चड गुमान करूंक ना. हांव सुते दार. पूण हांव दार म्हणटा जेजू. आनी म्हजे मुखांतर भितर सरता ह्या दारा मुखांतर म्हणजे जेजू म्हणल्यार दारा मुखांतर भितर सरता तो शाबीताय नासतलो. शाबीताय नासतलो, सुरक्षीत आसतलो. तो भायर भितर वेतालो. आनी मात्र न्ही, कोण जेजूक दार म्हूण स्विकार करता तो भायर वेतलो, भितर वेतलो. केन्ना जाय तेतलो भायर भितर वेतलो, स्वतंत्र जावन. ताका सरवय मेळटलो. मात्र न्ही, भायर भितर येतना ताका सरवय मेळटलो. पूण सोर येता फकत सोरोंक. संवसारांत थोडे आसात. कोण ते मागीर आयकोवया. माथेवचो वांजेल आनी आवस्वर 23 वळ 13 तावन 15 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 13 to 15. संवसारांत थोडे आसात कसले सोर, कशें ते शेळ्यांक दुस्पटायतात पळय. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्सेस 13 to 15. आय तुमकां शास्त्रियानो. शास्त्री म्हणले. आय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो. आय तुमी फारिजेवानो. कपटी तुमी. कापाटी तुमी. सर्गींचे राजाचे दार मनशाक तुमी मुखामुखी दमतात. हांगा दार दांपलां. संवसारी शास्त्र्यांनी, संवसारी परिजेवांनी, संवसारी शिक्षकांनी हे लोकांक सर्गीचें दार दांपलां. तुमी जावन भितर रिगनात. तुमकां भितर सरोंक नाका. आनी रिगोंक सोदतल्यांकी रिगोंक आनी कोणा भितर वचोंक जाय तांकां भितर वचोंक सोडिनात तुमी. हाय तुमकां शास्त्रियानो. परतून जेजू म्हणटा, हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो. हाय तुमकां फारिजेवानो. कपाट्यानो. कापाट्यानो. एक शीस करच्या तुम खातीर. सोशीस करच्या खातीर तुमी पेसारतात न्ही, मुजे पाटलावदार करच्या खातीर, तुमच्या संस्था सोशीस करच्या खातीर, तुमच्या इन्स्टिट्यूशना सोशीस करच्या खातीर, तुमच्या सभे सोशीस करच्या खातीर तुमी दीस रात वावुरतात. एक शीस करच्या खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्धो संवसार तुमी मोडतात. दर्यो आनी गांव म्हणून अर्दो संवसार तुमी मोडतात. कितली वरांत करशितात, कितलो दुडू करशितात. एकल्याक तुमचो शीस करूंक, एकल्याक तुमच्या संस्थेचो मेंबर करूंक, एकल्याक तुमच्या सभेचो सांदो करूंक. सांदो कितलें सत आसा म्हणल्यार हांव जाणा, पूण बरें येलां. आनी एकलो मेळटस तुमचे प्रास दोड्यान ताका एमकडेच्या शिक्षेक पात्र एकलो मेळटस ताका तुमी भिकारी करता, ताका तुमी गुलाम करता, ताका तुमी संस्थेचो आनी ताका तुमी ह्या संवसाराचो भिकारी करतात. तुमच्या प्रास दोड्यान ताका एमकडेच्या शिक्षेक पात्र करतात. वय सत बांबयनी आज बंदेंत आसात, बंदड्यांत आसात, बांदपासांत आसात. ह्या संवसाराची रिती रिवाज, नीत नियमां, कायदे कानुना ह्या वरवीं सगळ्यांक आज जेजूचो शेवचे वाटो बंद जाल्यात. फसवो सरव तांकां लाबाना, बदलाक तांकां बंद करन तांकां सांगले न्ही, बांदून घाल्यांत. तुम सोशीस करच्या खातीर, संस्था सोशीस करच्या खातीर, सभे सोशीस करच्या खातीर, तुमी घडलेल्या धर्मा सोशीस करच्या खातीर. कितलें सत आसा पळयात. मुखार हाय तुमकां हेरांक वाट वन वेतल्या हाय कुरड्यान. तुमकां हेरांक वाट व्हरतल्या, दाखयतल्या कुरड्यान. हेरांक वाट दाखयतात न्ही तुमच्या कावन्सिलिंगा मुखांतर, तुमच्या शिकवण्या मुखांतर, तुमच्या शर्मावा मुखांतर, तुमच्या कायद्या कानुना मुखांतर तुमी हेरांक वाट दाखयतात न्ही. हाय तुमकां कुरड्यानो म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक आमी तांकां जेजूसाची वाट दाखयना जाल्यार, जर तर तांकां खाली संवसाराची वाट दाखयता जाल्यार पिकनिकां करा आनी सगळ्यांक सांगाता घेया, तुमचे कडेन आसलें बरें सकट सांगाता हाडा, सांगाता बसा, सांगाता जेवा, गमातां करा म्हणून कोणी सांगते जाल्यार हाय तुमी कुरड्यानो. तुमी म्हणटात कोणी देवाळाच्या नांवान सोपोत दीत जाल्यार ते कांय वड न्ही. मागीर बुवरा सांगतात देवाळाच्या नांवान सोपूत गेल्यार कांय वड न्ही, पूण देवाळांतल्या भांगाराच्या नांवान सोपोत गेल्यार भांगार दिता म्हणा पळय देवाळाक, तुमी पळय बसयलेलें दान दितात म्हणा पळय देवाळाक, तुमी पळय काणीक हाडटात पळय देवाळाक, जाल्यार तुमचे शिराप पळय न्ही कोणाच्या फायद्याक. देवाक तुमचे भांगार जाय की, तुमच्यो काणीको जाय की,
तुमची फुलां फळां जाय की ताका कितें जाय तुंच जाय दावीद राय बरी हांव शेतां रावोंक सोमिया तुज्या गोपा हांव त्रेकतां आयकोंक धनिया तुज्या उतरां ये लागीं तूं ये बिडार कर म्हज्या दाविदांत शिकया न्ही देवाक तुजें बंगारी नाका तुजे पयशे नाका तुजे संवसारांत कांयच नाका रचलां कोणें तयार केलां कोणें बंगार ताका जाय की आज कितले आमी लोकांक जेजू सरचें हाडिचे आनी जेजू तांकां बापा सरचें व्हरता तें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें काम मिसांव आनी दैवीक मिसांवाचो उद्देश एकच जेजूचें तें मिसांव मुखार सून व्हरचें तुमकां जेजू सरचें हाडचें आनी कशें पळय नातानायलाक फिलिपान आंद्रू सरशीन व्हेलो आंद्रुणू नातानायलाक फिलिपाक तेगाय की तेगी मेळोन जेजू सरशीं व्हेलो तशें पण हांगा पाटी आयच्या पयल्या वाचपाक तांकां सरोंक हांव गवळ्यांक उपजयतलो आतां बरो सरो दिवचे खातीर पस्व सरो दिवचे खातीर हांव गवळ्यांक उपजयतलो आनी ते केदींच भियोंचे नात आनी त्या फुडां ते भियोंचे नात तांकां सरयतल्या गवळ्यांक हांव पस्व सरो दितल्या गवळ्यांक हांव उपजयतलो आनी केदींच ते भियोंचे नात वा आकांतान भरचे नात आकांतान भरचे नात तांचे मदलो एक पर्यंत चुकून वेसो ना पळय आनी आतां तुमकां तें भागपाव जाला तुमकां आनी कोणाच्या हातान घाला आमी कोणाचो पाटलाव करूंक तुमकां तयार केला आसतना तुमचो भावार्थ कोणाचेर भरवसो पातयेनी विश्वास पाटलाव करतात कोणाचो हांव तूं आसा बांबयन आज फाटल्या 27 वर्सांत 27 वर्सांत हांव कितल्या जाणांक जेजू सरशीं हाडलां जेजूच्या एकवटांत हांवें दवरलां तें गरजेचें म्हाका म्हजी वळख आसूं या ना आसूं म्हाका फरक पडना पण कितल्या जाणांक हांवें जेजूची वळख दिवन जेजूच्या मोगांत जेजूच्या एकवटांत दवरलां तें गरजेचें आतां 5वी वळतून 8वी वळयका पळया येतले दीस बेगीन आयल्यात आमकां आयल्यात आमकां सोडून लाभल्या उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो दाविदाक केदाळे दावीद कित्याक अब्राहम ना मातेवास वांजेल आवस्वर 1:1 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 1 दाविदाक मुखार दवरला जेजू क्रिस्ताची वंशावळी ही तो पूत दावीद असो जेजू पूत सदगी तुम्ही कुडीतान उपजाल्ल्यांक तुमी पातयतात नेंगी जुवांच्या शुभ मागीर थंयच फाटी आहे जुवांच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 1:13 कितें म्हणटा का जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 13 कितें म्हणटा ती जल्मली न्ही रक्तमासावरवी तुम्ही रक्तमासावरवी जल्माल्ल्यांक सोदतात वा कुडीची सैमीक वडणेवरवी कुडीच्या सैमीक वडणेवरवी जल्माल्ल्यांक तुम्ही सोदतात वा मनशाच्या खुशेवरवी हे मनशांच्या खुशेवरवी उपजाल्ल्यांक जल्माल्ल्यांक तुम्ही सोदतात बगार देवावरवी सोदा देवातान जल्माल्ल्यांक वास्तिवळ ती जल्मली न्ही रक्तमासावरवी ताचे पयलींची 12वी वळ ऐका तेदा आमकां 13वी वळ सक्की समजता 12वी वळ कितें म्हणटा पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक ताका स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक दाविदान कोणाक स्वीकार केलो सोरस्पराक जेजून कोणाक स्वीकार केलो सोरस्पराक मागीर आमी आयकता मातेवास वांजेल आवस्वारी 1:20 जुजेन स्वीकार केलो कोणाक ऐका पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 20 वाच मुखार आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता तोय दाविदाचो तो पूत तर तुमच्या समजण्या प्रमाणे जेजू आनी जुजे बाबाव की भाऊ बाबाव की भाऊ जेजूय दाविदाचो पूत जुजे रक्तमासादान उपजाल्ले गी आतां वास 12 आणि 13
जुवास वंजेला वस्वरी 1:12 आणि पूण आपणाक स्वीकार केल्ले समेस्तांक ताका स्वीकार केल्ले जेजूक स्वीकार केल्ले समेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतले त्या नावाचेर जेजू म्हणल्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणे दिले. दावीद तशें भुरगो देवाचो जुजे तसो भुरगो देवाचो आनी ताच्या नावाचेर विश्वास दवरलेले सक्कड भुरगे देवाचे आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं. आता एका 13वी वळ देखून ती जल्माली न्हय रक्ता मांसा देखून रक्ता मांसाचो संबंध मुखार हाडी नाकात. संवसारान जी येता रक्ता मांसाचो संबंध म्हजो डाडा म्हजी मम्मी म्हजो डाडा म्हजी मम्मी. सर्गा वेतना मम्मी डॅडी कोणी येनात बे नाकात. हांव सांगला न्ही एका कंतरांत म्हजी गटमुट बॉडी म्हजो डियर डॅडी म्हजी मोटर गाडी कोणी येवची ना म्हजो डियर डॅडी म्हजी घटमुट बॉडी म्हजी मोटर गाडी कोणी येवची ना मुखार दवर नाकात. जावं परत तुमकां सांगतना भिरांतूप जाता पूण सत वैगिनी तुजो डियर डॅडी येता की तुजें सांगता तुजी मोटार गाडी येता की तुजें सांगता तुजी घटमुट बॉडी येता की तुजें सांगता अर्थ पळया. ताच्या नावाचेर विश्वास दवरलेले ते उपजाले जल्माले मासा रक्ता वरवीं न्ही वा कुडीची सैमीक ओडणे वरवीं कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं न्ही वा मनशाच्या कुशे वरवीं ह्या मनशांनी खुशी वेली देखून म्हाका एक भुरग्याचें देणें जाय देखून खुशी वेली देखून न्ही पगार देवा वरवीं. हें गरजेचें. आज नवें रचन नवो जल्म म्हळ्यार देवा थंय न्ही मनशा थंय. देखून जेजू म्हळ्यार जुवांच्या वांजेलांत वचो 3:3 आनी मुखार जॉन चॅप्टर 3:3 परत्यान तुवें जल्म मारल्या कडेन जॉन 3:3 जेजून ताका जाप दिवन म्हळें सतस हांव तुका सांगता परत्यान जल्म मारल्या करीत म्हळ्यार ओ जल्म आमी जेजू थंय परत जियेचे जेजू थंय परत जल्मा जाय संपूर्ण तरान ही शेळी जेजूच्या हातान पडोन पासवो सरव नितळ उदक खावन पिवन हांवें दोशी जायचे. आमी परत जल्मोन आसा कोणा ते आमी जल्मोन आसा जेजू थंय नवें जिवीत जेजू थंय. हांव धैर्यान सांगता म्हजी फाटली 33 वर्सां गेली बोंडांत खाटांत. When I was 33, I was set free by John 3:33. आता 16 to 33 मायनस करा. म्हजी प्राय कितली? म्हजी प्राय कितली? 27. दिसाना गे 27 बरी दोळे आसात मग उक्ते करून पळया सर्टिफिकेटी सारी नाकात. ताचे थंय जल्म मारल्या उपरांत म्हजी प्राय कितली? 27. आनी 27 प्रायचेर हांव कसो दिसता पळया. काल तुमकां दाखलो दिवचो गर्व न्ही अहंकार न्ही समजोवच्या खातीर. अशें तुवें आनी हांवें जल्माचें ह्या वस्तेरेंत आसली एकली माय 82 वर्सां 82 years old आनी एकली आसली आमच्या रोणीच्या आवय 76 years old आनी एकली आमची माय आसली 72 years old. मागीर म्हातारे आसले तांची प्राय आमी विचारूंक ना. पूण जेजू थंय जल्म मारल्यार तांची ती संवसारी प्राय लेखाक येना ही प्राय लेखाक येता. ते जल्माले कुडीच्या वडणे वरवीं न्ही ह्या सैंबा वरवीं न्ही ह्या कितें म्हणटा ते लैंगीक त्या आशे वरवीं न्ही देवा निमानी कितें मासली देवा वरवीं तें जिवीत जडच्या खातीर आतां मुखार आयका कितें बसला. त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोमरी उपजयतलो. दाविदाक परतून दाविदाक हांवें आज सांगलें तुमकां जेजू पोत दाविदाचो देखून तूं कुर्डो बार्तिमाय कितें म्हणटा दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पा जेजू म्हज्या राया म्हज्या घर
दाविदाच्या पुता मुजीबीर मौत पा जेजू म्हज्या राया. जेजूक दाविदाच्या पुता म्हण कित्याक आपयतात? आणि हांगाय बरयलां दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो. प्रामाणीक दावीद सरस्परा कितलो प्रामाणीक आसलो, विश्वासी आसलो, त्याच प्रमाणे त्या दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो. उपजयतलो. तो खरो राय कसो शाणेपणान रास चलयतलो. खरो राय शाणेपणान तो रास चलयतलो. आणि देशांत न्याय नीत सांबाळतलो. न्याय सगळ्यांकी नीत. आतांचे गोळी न्यायान नीत करतात की तांकां जाय जाल्ल्यांक न्याय, तांकां नाका जाल्ल्यांक अन्याय. पण वो राय सगळ्यांकी न्याय करतलो, नीत करतलो. ताच्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले. सगळ्यांचे जुदा म्हळ्यार कुळी न्ही, इस्रायलाची एक कुळी. जुदा कुळी सोडवली. बाबा विक्रमान सांगले जुदा कुळयेची सिंव तो. जुदाची कुळी म्हणजे ल्हानशी कुळी. जुदा कुळयेतून उपजल्लो सोडवून धाडतो सोमितो. ताच्या कितें वाचले? ताच्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले. तारण म्हळ्यार सुटका सोडून. तो तुजो राय जाल्यार कोण तुजो राय जाल्यार? जेजू तुजो खरो राय जाल्यार तुजे सांगला न्ही. जेजू सवे तारण. जेजू नाटल्यार मोरान. जेजू असल्यार जॉली, जेजू नाटल्यार खाली. जेजू असल्यार पेस्त, जेजू नाटल्यार खेस्त. हय मग जेजू म्हजो हिरो, जेजू नाटल्यार हांव झिरो. जेजू ते म्हाका सुटका, जेजू नाटल्यार तुवें कांयचे गुटखा. आयकून बरें जाता न्ही तुमकां? आयकोनच्या खातीर न्ही, सत जाणां जावच्या खातीर हांवें सांगचें. 7 जाणां जाय. आनी कितें जाता? आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सुरक्षीत खंय पळया. कोणा ते आमी सुरक्षीत? ताका कंतरांत हांवें सांगलां न्ही, हांवें रावसो गांव, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक सर आमी यात्रेक पयनार आसांव पयनार. जल्मल्या जियेल्या, देस रात वावुरल्या, संवसार सांडून वेतेल्या. हांवें केल्लो वावर तो, करचिल्लो वेळ तो, हांवें करचो व्यापार केदीन फायद्याचो न्हय. जोडुल्लो दूड तो, जातलो काबार तो, जोडुल्लो दूड तो, जातलो काबार तो. मेळचो ना आदार तो, जेजूक सांडलायत. मेळचो ना आदार तो, जेजूक सांडलायत. मेळचो ना आदार तो, जेजूक. जेजू ते मात्र आसा जिवीत. आनी कोणाय ते न्ही. कोणा तें आसा? देखून दोडोल भाव विक्रमान सांगले, जेजू म्हजी वाट जाल्यार, जेजू म्हजें सत जाल्यार, जेजू म्हजी जिवीत जाल्यार म्हाका हेर कित्याक जाय? सांगा. तुजो जिणे सांगा ते तुजें सर्वस्व संपूर्ण म्हूण तुका कळना जाल्यार दुसऱ्यांचेर तूं दोळो दवरताय. दुसऱ्यांची गरज आसा तें तुका म्हाका कळटा जाल्यार तितले आमी विश्वासी रावल्या तर तुका संपूर्ण तरान तुजो बरवसो, तुजो विश्वास, तुजो मोग, तुजें जिवीत जावन आसलो तुजो सांगाती ताजेर आसा तुका विश्वास. आनी त्या जाल्यार तूं कोणाय दुसऱ्यांचो उडासी काडना, कोणाक पळयना, कोणाक लेखी तर कित्याक हें तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थान जायना. एकदां सांगलां विश्वास दवरू देवाचेर, विश्वास दवरू जेजूचेर, विश्वास दवरू आत्म्याचेर, विश्वास तितून पर्यंत घट्ट निट्ट फिट्ट एकलोच ह्या वस्तेरेतरेन कितल्या जाणांनी निघूक त्यान आसतना जेजू मात्र म्हाका कोणी नाका, म्हाका कोण जाय, म्हाका जाय, तुका जाय, सर्वांक तो जाय, म्हाका जाय, तुका जाय, सर्वांक. कोण आनी कितें जातालें? सुरक्षीत इस्रायल सुरक्षीत मात्र न्ही,
सर्वेस्पर आमची नीत या नावान ताका आपयतली. सर्वेस्पर कोणाची नीत आमकां नाका. कोणें येवन नीत करची गरज पडना. जेजूक तुवें घट्ट धरला तर तुज्या खंयच्याच गरजांनी, तुज्या खंयच्याच कितें म्हणटा सन्निवेशांनी कोणेंय येवची गरज ना कावन्सिलींग करूंक. कोणेंय येवचें ना तुका सल्ला दिवंक. कोणेंय येवची गरज ना तुका अशें कर तशें कर म्हणूंक. आज ह्या फाटल्या 27 वर्सांत हांवें अनुभव केला. म्हज्या हर एका कामांत हांवें सल्ला कोणाची घेतल्या. कोणें म्हाका मार्गदर्शन दिलां. कोणें म्हज्या मोतीन घालां. जावं दी हांगा आमी वापरची शिस्त, हांगा आमी करची सर कामां, हांगा मांडून हाडलेली ती रीत, ह्या चलोवन व्हरची ती रीत, हें सगळें कोणें म्हाका सल्ला दिल्या. कोणी एका नर मनशान सल्ला दिल्या आमी चिंतात गी. कोणी एकल्या कडेन हांवें कन्सल्ट केला म्हण तुमी चिंतात गी. कोणी ना, कोणा कडेन देखून हांगा ते अर्थ तो कितें सर्वेस्पर आमची नीत जातालो. तुम्ही कितें विचारूंक आसा जाल्यार, तुम्ही कितें मागूंक आसा जाल्यार, कितें सांगूंक आसा जाल्यार कोणा कडेन सांगतल्यात, मागतल्यात, विचारतल्यात सर्वेस्परा लागीं, जेजू लागीं. आनी देखून पळया, येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी लोक आनीक केदीस म्हणचो तुका सोडयला तर तुका सुटका मेळ्ळ्या तर आनीक म्हणची गरज ना. कितें म्हणची गरज ना. इस्रायेलाक इजिप्तांतली भायर काडली त्या जिवंत देवाचो सोपोत काड. देखून तूं आज मागीर म्हाका शुभ वर्तमानाक येताना आमकां कळटलें कितें आमकां उगडापें जालां, कितें आमकां सत कळीत जालां. त्या सतांत जिवच्या बदला आमी पाटी वचून परतून त्यात पोंडांत पडटा. हांगा सरस्परान तुका सुटका दिल्या तर आनी म्हणची गरज ना. आमी खंय आसल्या इजिप्तांत आसल्या, आमी कितें बंदड्यांत आसल्या, आमी गुलामपणांत आसल्या, म्हणची गरज ना. कोणूच म्हणचो ना म्हणटा देवाचें उतर. आनी बगार इस्रायलाच्या घराण्याचे संततीक उत्तरेच्या देशांतली आनी तिका ताणें दुस्पटायली त्या सगळ्या देशांतली भायर हाडली त्या जिवंत देवाचो सोपोत. जिवंत देवाक सोपूत जावन आसतली, रुजवा जावन आसतली, साक्ष जावन आसतली. त्या देवाक काण घेवन त्या बाबार्थान बरोवशान पातयेन विश्वासपणान ती आसतली. आज जेजूक वळखल्यार यस विश्वासपणान, यस बाबार्थान, यस बरोवशान, यस पातयेन हांवें तुवें आमी आसा जाय. आसावंगी म्हणलें सवाल आतां आमी विचारया. आमी नांव देखून आयचो शुभ वर्तमान आतां आमकां सारकें सत कळीत करतलो. ऐका मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 1:18-25. मॅथ्यूज गॉस्पेल चॅप्टर 1 वर्स 18 to 25. जेजूचे जनन, क्रिस्तचे जनन हे परी जालें. ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्लें. जेजूचें जनन बरयलां. तो जल्मा लागीं ना. तुमी सांगा कितलीं वर्सां जालीं. सवाल ल्हानशें चिंतून सांगा. जेजूचें जनन जालांगी ना. आज गी काल, ह्या हप्त्यान घ्या, ह्या म्हयन्यांत, ह्या वर्सा गी, ह्या शतमानांत. जेजूचें जनन जावन 33 वर्सां तो संवसारांत जिवन वय जेजू जल्माले कडेन तावन शतमान सुरू जालें. एडी आफ्टर डेथ म्हणून. एडी म्हळ्यार आफ्टर डेथ. हाका परतून 33 कुर्सिया, 30 कुर्सिया, 33. 2021 33 कुर्सिया. तेन्ना तुमकां कळटलें कितल्या वर्सां पयलें तो मनीस जावन. कोण मनीस जावन. हांगा जल्माला जनन म्हणून बरयलां. जो आमच्या शुभ वर्तमानांत अवसर 1:14 कितें म्हणटा, तो जल्मोंक ना, तो मनीस जालो म्हणटा. ऐका आनी शब्द मनीस जालो. हाच्या पयलीं हांवें उल्लेख केला, आज परत्यान करता. कित्याक म्हळ्यार आयकतल्यांक आयकूंक परत आयकतना समजता. देव जल्माता गी. देव जल्माता गी. तो जल्माता जाल्यार तो देव गी. देव मरता गी. मरता जाल्यार तो देव गी. ल्हानशी सवाल. देव जल्माता जाल्यार तो देव गी. गॉड इज बॉर्न, देन इज नॉट गॉड. गॉड इज डेड, देन इज नॉट गॉड. देवाक मरणी ना, जननी ना. तो अल्पा, तो ओमेगा, तो पयलो निमानो, तो आराम आनी. आज हो भावार्थ खंय गेला तुजो आनी म्हजो आमचो. खऱ्या दिसाक तूं आनी हांव आमी वळखल्या वय तर हो भावार्थ तुजो म्हजो आमचो खंय गेला.
देखून ते देवाचे उतार सांगता जुवांस वंजेला वसवर एक वेळ सौदा आणि शब्द मनीस जालो देव मनीस जालो देखून सांगले मोरये मुखांतर जेतना देव मनशा रूप घेता इज गॉड विथ अस इमॅन्युएल गॉड विथ अस देव आमचे सांगाता 2050 आणि 4 वर्सां पहिले 2050 आणि 4 वर्सां पहिले देव आमचे सांगाता गॉड विथ अस इमॅन्युएल ताच्या उपरांत तो थंयच उरलो की जल्म तसोच उरलो की बाळोक जावन वट जावंक ना गी 12 वर्सांच्या प्रायर तो टेंपलांत सुकोन पडोंक ना गी ताच्या उपरांत ताका धरण जर्मानांनी मारून कुर्सावंक ना गी कुर्सार ताणें आपणाक समर्पीत करूंक ना गी ते जालो तो बाळोक जेजू की 33 वर्सांचो तरणाटो दिंडो देखून कुर्सायल्या जेजू तुमकां ते बाळका कुर्सायल्यान दाखयता ते आज म्हजी शिकोन थोड्यांक तीख जावंक पुरो आयका तेल्या थोड्यांक मांड्याक मारले बरी जावंक पुरो बेन हांव बाळोक जेजूक काळयल्लोय खंयच्या प्रायर जेजूक काडलो 30 वर्सां संवसारी जिवीत म्हळ्यार गुप्पित जिवीत 3 वर्सां परगट जिवीत तो जेला वय 33 वर्सां म्हणयत आनी आतांची 2021 कुर्सार काडलेल्या वेळार नॉट गॉड विथ अस गॉड फॉर अस मुझे खातीर मुझे पास म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें कुर्सार काडटना इज गॉड फॉर अस ही डायड फॉर अस उमकाळो ना निके उमकाळोन आसा वय मग ताका निके पेलो तो उपरांत उठला जिवन जाला जिवन जावन ताणें बसयलेल्या पवित्र आत्म्या रुपार ताणें धाडला इज गॉड इन अस गॉड विथ अस आमचे सांगात आसलो जल्मातना कुर्सार काडटना गॉड फॉर अस आमचे खातीर तो मेलो पण आतां आमचे थंय जियेता आत्म्या रुपार तरी आतां जल्म मारल्याक तुमी घट्ट धन रावचे की ह्या कुर्सार काडलेल्याक तुमी घट्ट धन रावचे की जिवन जावन तुजे थंय येवन जिवंक आमी वाचता न्ही उडापणच्या बुकांत वचो 3:20 बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3:20 काळजाच्या दारार हांव उबो आसा आनी खडखडायता आनी आयका दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयको आतां कोणी हे 7 जाणां जावन तो जिवन जाला ताणें बसयलेलो तो पवित्र जर तर तूं कुशी व्हरताय आशेताय तर कोणी म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते काळजाचें दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो तरी आज तो खंय सर बिडार करून कुशी व्हरता त्या गर्दनाच्या गोट्यांनी कांय तो बिडार करिना जीवनांतलेल्या त्या मनजातींक आनी परे खेळ नाटक आमकां नाका करतले करून दीत आपोस्तलाच्या कृत्यांत खंयच्याय एका जाग्यार ताच्या जल्मा विशयांत उल्लेख केला जाल्यार सांगा जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत जेजूच्या जल्मा विशयांत कोणीय सरी उल्लेख केला जाल्यार सांगा आज जिवनपण असो बरोसो जोडाने भाव भयणीनो आमी भावार्थाचे प्रार्थना करतना ह्या भावार्थाची उसारणी करतना कशें करता जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्या येतलो जेजू जल्मालो जेजू वट जालो जेजू कुर्सार मेलो जेजूक निके पिलो जेजू उठोन आयलो म्हणटाय बाबरताची उसारणी आमी करता काली नांवां ती कितकी तातूंत अर्थ ना गी जेजू मेला पण मरोन पडनात आसा जिवंत आनी सर्गाक परत्यान तो म्हाका आनी तुका व्हरूंक येतलो देखून आज हें सत्य कळ्ळी जाल्या नंतर सारकें आयका आतां ताजे थंय तुजे तुका आनी म्हाका आमकां आसा सुटका सडवण पातकाचें बॉक्सांनी कशें आसा म्हणल्यार आयका मुखार
क्रिस्तचे जनान हे परी जालें ताचे माते मरी एक जुजे लागीं करार जाल्लें. ती पळय चारित्रा वय करार जाल्लें एंगेजमेंट जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. लग्न जावच्या पयलेंत ती गुरवार आसा. रियालिटी पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त. जुजेन संभोग केलो देखून गर्भेस्त न्ही. तांचे लग्न जावच्या पयलेंच मरी गर्भेस्त पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त. तिचो पती जुजे नितीवन मनीस. पळया देवाचे उतार सांगता जुजेन ती कापडूंक ना. तो नितीवन मनीस भाग्यवान मनीस देवबिरांतीचो मनीस. तरी मोरी एक अपकिर्ती आडोंक ताका खुशी नातली. पूण खासदारा पयलेंच गुरवार आसा म्हणटा अपाकिर्त न्ही. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचे म्हणून चिंतलें. त्यात काळार ताणें चिंतलां. आतां तिजें कितें हांव पाड जाता गुप्ती कोणाक सांगनासतना सोडचें म्हूण चिंतना. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूता मुखांतर जुजे कळयता कितें म्हणून. जुजे दाविदाच्या पुता. जुजे दाविदाच्या पुता. कशें आतां जुजे दाविदाचो पूत जालो. कित्याक आत्तां सांगलें उडास दवरा. जुजे कित्याक दाविदाचो पूत जालो. जेजू कित्याक दाविदाचो पूत जालो. ती जल्माल्ली मनशा वरवीं न्ही मनशा सैमा वरवीं न्ही. हांगा हो जल्म आत्मीक जल्म स्पिरिच्युअल बर्थ रिबॉर्न म्हणटा आमी. स्वरस्पराक जाणा जाल्ल्या वरवीं स्वरस्पराक आमी स्विकार केल्ल्या स्वरस्पराक आमी सत मानलेल्या वरवीं दाविदा भाशेन जुजे दाविदाच्या पुता. ताका मरी एक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिया नाका. पळय ताका धैर्य दिता. संवसाराचे येवजनाक तो चिंतून बसलो जाल्यार पळोवन बसलो जाल्यार हें साध्य जायना बाबा पळय. देखून हांगा तूं संस्थेचें काम करता की संवसाराचें काम करता की ह्या कोणाक भियेन आसतना जुजे बरी नितीवंतपण आपणावन जेजूक म्हळ्यार सरस्पराक तूं स्विकार करताय गे म्हणलें सवाल. जुजेच्या काळार तर ताका कश्ट आशिल्ले. ताजे मुखार सोसायटी आशिल्ली समाज आशिल्ली. ताजे मुखार सोयरे आशिल्ले. ताजे मुखार संवसार आशिल्लो. ताजे मुखार संस्थे आशिल्ले. ताजे मुखार व्हडले व्हडले अधिकारी पदवेदार आशिल्ले. पूण सरस्पराचो दूत ताका कितें म्हणटा कोणाक आयका कोणाक आयक कोणाक भियेसय सांगा न्ही. जुजे कोणाक भियोवन मरयेक स्विकार करता. कुटुंबाक भियेल्लो जाल्यार जाते. संस्थेक भियेल्लो जाल्यार जाते. ताच्या समाजाक भियेल्लो जाल्यार जाते. देखून सर्गीच्या राजा खातीर तुवें आनी आमी वावरतना अशें आमी वावर करीत भाव. ताज्या शेळयां पासत आमी हें वावर करतना अशें कोणाचें कितें आमी कितें म्हणटात न्ही निंदा ह्यात आनी कितें खबरो खंयच्याक आमी चीत दिवं नजो. कित्याक जुजेक पळय स्वप्नांत कशें देवदूत येवन तुका सांगता तशेंच देवाचे उतारे तुका येवन सांगता. कोणाक विश्वासी राव कोणाक कालतो राव कोणाचें आयक. तेदा कितें आतां मरी एक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिया नाका. कित्याक तिचे थंय गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. परत्यान पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. हें देवाचें येवजन. देवाच्या योजना कितले जण अडकळे हाडून दी ते योजन फेल जायना. मनशांचें योजन तुमी कितलेय प्रयत्न करा तें सफळ जायना. कळ्ळें न्ही. जर तर हें काम दैवीक मिसाव म्हजें जाल्लें जाल्यार केदाळा पडोवन वयताले. हांव खंय ऑस्ट्रेलियांत आसतो नाजाल्यार युकेंत गी अमेरिकांत गी कॅनडांत गी टोरोंटोंत गी आसतो आनी बरें करून तुमकां सालाम करून वतालो. हें योजन देवाचें न्ही जाल्लें तर देखून धैर्यान आमी आसा जुजे बरी. कोणाचें काम मुखारसून व्हरूं कोणाचें योजन मुखारसून व्हरूं. तेदा कितें जाता ती एका पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय. आतां एका तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक आपल्या परजेक न्ही कोणाच्या परजेक.
ताजी परजा जाल्यार मात्र तुका तो सोडयतलो. कशें तुमी तुमच्या गोरवांक तुमची गोरवां जाल्यार मात्र तुमी सोडयतात. खंय शिरकाल्यांत न्ही पांयांक ओलांबे गेल्या कडेन दोरी बरी करून पांयांक शिरकाल्या आनी तुजी गाय हें काल्यार 3 पांयाचेर तें धडपडटा. कोणाची गाय धडपडटा जाल्यार तूं असो सोडयता. आपल्या परजेक तो सोडयतलो. कोणाच्या परजेक? देखून आमी आनी तुवें आमी जायचे ताची परजा न्ही कोणाची परजा. आनी ताका जेजू म्हणून नांव दवरतले. कितें म्हणून? आतां जेजू म्हणल्यार नांवाचो अर्थ कितें? हांवें हाच्या पयलें तुमकां तुमच्या वाहनांचेर आनी घालूंक या तुमच्या खंयच्या दारवाट्याचेर आनी घालूंक ह्या वनोदीचेर घालूंक हांवें तुमकां ती स्टिकरां करून दिली. जीजस इज माय सेवियर अँड नॉट माय रिलीजन म्हणून. जेजू आमचो धर्म न्ही, जेजू आमचो सोमी सोडवंदार. आतां हें आसा बाबा रोणीच्या कारण न्ही. जीजस इज माय सेवियर अँड नॉट माय रिलीजन. सांगा, आय एम नॉट इन द रिलीजन, आय एम इन जीजस, आय एम इन क्रायस्ट, वन इन क्रायस्ट. ओ आय सी. हांव धर्मांत, हांव जातींत, हांव खंयच्या कुळयेंत, हांव खंयच्या भाशेंत, हांव खंयच्या संस्थांत, हांव खंयच्या संघांत, हांव खंयच्याय मनशांनी केल्ल्या सभेंत ना. हांव कोणांत आसा? आय एम इन क्रायस्ट. देखून तो आमी म्हणटा न्ही मिसा वेळार त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान पदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्ताच्या. ह्या एका उसारण्यांत तुमचो भावार्थ कोणाचेर म्हणलें कळटा. जेजू वरवीं, जेजू सांगाता, जेजू थंय. तो आपल्या परजेक सोडयतलो. बाळोक जेजू जावन गी, बाळोक जेजू जावन गी, कुर्सा रूम काडून आनी कितें आसा म्हणून गी, येदोळसान रगत वरयला म्हणून सांगा. सोडयला हांगेना. ताका वळखल्यार ताची परजा जाल्यार ताच्या वरवणे रक्ताच्या वरवणे वरी कुर्साच्या मरणा वरी सोडयला हांगेना. तरी ती सुटका सोडवून जोडल्या तर तारान जोडलेल्या परजे बरी ताणें सोडयला म्हणून सोडयलेली परजा जाय. विंसून काडलेली परजा जाय. बंदेंत बंदाड्यांत बंदपासंत आसलेली परजा जायनाकात भाव भयण. जावन जी येता जाल्यार तुमकां सोडोवंक ना म्हूण जालें. जर्मन फिलोसॉफर निशे म्हणालो, इफ यू क्रिश्चन्स आर रियली रिडीम्ड शो इट ऑन युअर फेस म्हणालो. यू क्रिश्चन्स इफ यू आर रियली रिडीम्ड शो इट ऑन युअर फेस. तुमकां खरेंच सुटका मेळ्ळ्या तर तुमच्या तोंडार ती दिसून दी म्हणालो. जैलांत असले कशे असतात? सोडयलेले कशे असतात? सांगा. सुटका मेळ्ळी म्हणटाना उल्हास, संतोष, परजळ पळय मग. तरी आमी सोडयलेली परजा जाल्यार देखून हांवें सांगलें त्या काल म्हणटा ह्या संवसाराच्या त्या अंधा कानून म्हणटात न्ही. अंधा कानून म्हळ्यार कुळड्या, बिखारड्या. आमी वाचता गालातकारां पयल्या पत्रां 4:9, गलेशियन चॅप्टर 4:9. कित्याक तुमी परत ह्या संवसाराच्या कुळड्या, बिखारड्या तत्वांक तुमी गुलाम जाल्यात म्हणटा देवाचें उतर. एक सांपावल म्हणटा. पूण आतां तुमी देवाक ओळखूंक पावल्यात. देवाक जेजूक वळखूंक पावल्यात तर वा समा सांगचे जाल्यार देवूच तुमकां वळखला. देवूच तुमकां वळखला जाल्यार कशें तर तुमी परत्यान त्या असक्त आनी बिखरड्या मूळ तत्वांक तुमकां हें सत कळीत जालां तर कित्याक तुमी त्या असक्त आनी बिखरड्या मूळ तत्वांक पाटी परतून तांची साकरी करूंक आशेतात. फाटल्या 27 वर्सां जावन संवसारान आचरण करच्या बरी आमी हांगासर नातालां फेस्त आचरण करिना. एकूच एक स्टार हांव घालिना. ताका अर्थ ना. त्या नेकेत्रान त्या त्यागांक कोणा सशी वाट दाखयली आनी तुवें उमकाळयलें तें नेकेत्र तुका जेजू सशी वाट दाखयता. त्या दिसा आकाशार उदेल्लें तें नेकेत्र त्या त्यागारांक कोणा सशी व्हरता. पूण जेन्ना ते हेरोद राय सरशी गेल्ले ते नेकेत्र लिपलेंगिना. कित्याक लिपलें? ते जेजूक सांडून
हेरोदी सरशीं गेल्ले आनी जेतना तूं काय जेजू सरशीं हाडचें खंयचेंय तार या स्टार या खंयचें नखेत्र म्हणजे देवाचें उतार जर तर तें तूं होगडाव न्हू या तें तूं तिरस्कार कर न्हू संवसारी वाट धरताय परत हें तुजें तो लिपतलें काल एका भावान हांगा रडोन रडोन साक्ष दिल्या डिवायन कॉल सेंटरान तुमची रितीर हांवें 2 पुटी केल्ली फादर जाल्यार हांव गेलो आनी संवसारा फाटीं परतलो पूण हांवें म्हजें जिवीत होगडायलें आज बरात कितले 12 वर्सां उपरांत म्हाका जेजून पाव केले आनी होगडावंक नाका म्हाका आनी होगडावंक नाका म्हाका रडोन काल देखून हांवें इल्लो नाटक केलो आतां कशें सांगलें म्हण ती आसा साक्ष येता तुमकां कित्याक अर्थ नातलें तुमकां बदलाक सांगा आज म्हाका देवाच्या उतरा वरवीं सत उड्यापें जाला जायत्यांनी क्रिसमसा वेळार आतां हांवें म्हाका मुखार दवरचो न्ही जायत्यान तांचे स्टेटसार बाबा रोहनांनी घाल्ले स्टेटसार आज ताणें वडोल उल्लेखी केलो म्हजो फोटो घाल न्हय आमकां जेजू सरशीं पावयल्लें नखेत्र म्हणून एक संकेतीक रितीन आतां पावयल्या उपरांत ते नखेत्र लिपलें गी ना तांच्या फाटल्यान रावलें गी ते नखेत्र त्या गारांक जेजू सरशीं बाळका जेजू सरशीं हांवें व्हरून पावयल्या उपरांत ते नखेत्र आमचें काम तितलेंच तुमकां जेजू सरशीं पावयल्या उपरांत आमी लिपा जाय आपा लिपा मुखार येवंक ना म्हजें काम हांगा विसलेल्यांचें काम तुमकां जेजूची वळख दिवन जेजूच्या एकवटांत दवरचें तो तुमकां सोडयतालो सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयलें सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजाता जेजून म्हाका निवारलें दुस्मानाच्या इजाता जेजून म्हाका म्हजे खातीर म्हजे पासून म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगात व्हरून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगात व्हरून म्हाका ताणें ओ संदेश दिया या सताक साक्ष जाया जेजून म्हाका सोडयला जेजून म्हाका सुटका दिल्या कितें वाच दी 21वी वर्ड 21 ती एका पुता प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय कित्याक तो आपल्या परजेक ताका वळखल्ल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक मात्र आनी कोणाक न्हय क्रिसमस म्हणून अन्य जातीचे अन्य धर्माचे पुराय क्रिसमस आचार जाता संवसारी रितीन तांकां बरी केक खावंक मेळटा या वायन पिवंक मेळटा बरें बरें कुसवार खावंक मेळटा या आनी कितें खावंक मेळटा म्हणून जावं पुरो मजा पूण ताचो सत ना जे जल्माल्या वेळार कुसवार वांटलो गी आज वो कुसवार वांटा बोवार्थासो वो कुसवार वांटा मोगासो वो कुसवार वांटा संतोषाचो उल्हासाचो खरो उल्हास खरो संतोष खरी शांती खरें समाधान वो कुसवार घेवन वसा न्ही तो आमकां मात्र पावस जाला शांती म्हणली चकली संतोष म्हणलो लाडू समाधान म्हणली कुकीसां आनी सांगा सांगा आनी कोले मोग म्हणलो निवऱ्यो बा कितलें बरें सांगलें तुमी आनी आनी सांगा आनी सांगा एक वट म्हणली कीड खंय त्यो किडयो आनी मुयो नाकात पण ही पोटली घेवन या जायत की परवा सोनवार येताना परवा सोनारा नातालां पेसा ही पोटली घेवन या कुसवाराची कोली पोटली थोडे मोग म्हणले लाडू हाडा थोडे शांती म्हणली चकली हाडा आनी थोडे समाधान म्हणले निवऱ्यो हाडा आनी पळया हांगा कितलो कुसवार बोट्ट जाता पळया तें जावन आसा असली क्रिसमस म्हळ्यार क्रायस्ट विथ अस क्रायस्ट इन अस क्रायस्ट फॉर अस तो आपल्या परजेक पातकांतली सोडयतलो पातकां थावन सोडका देव संवसाराक आयलो
फातकां तावन सोडका देव संवसाराक आयलोलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो ओ सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया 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 हालेलुया. मुखार ऐका. हे सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. वळो सांगून आहे आतां पाटी वचून ती वळ वास 5वी वळ जेरेमिया 23:5. प्रवाद्या मुखांत सांगलें उतार कितें पळया येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोमरी उपजायतलो. सांगलें गे ना. आतां कितें जालें. आतां वास 22वी वळ शुभ वर्तमान 22वी वळ. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. मागणी इसाया चॅप्टर 7:14 ऐका. आयसाया चॅप्टर 7:14 इसाया मारिफाती ते प्रवाद करून सांगलें उतार कितें जावन आसा. देखून सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो. सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो. पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युअल म्हूण नांव दवरतले. इमॅन्युअल म्हणून नांव दितले. वय पळय इसाया मारिफाते बसयलां. आनी आतां वास 23वी वळ 23 मॅथ्यू 1:23. ती एक आमकां गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युअल म्हणून आपयतले. इमॅन्युअल म्हळ्यार देव आमच्या संगाता म्हणून अर्थ. दिसनातलो देव अदृश्य जाल्लो देव. कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 1:15 कोलोसियन्स चॅप्टर 1:15 सांगता देव अदृश्य. गॉड इज इनविजिबल. ऐका. तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचे जालो हांगा. तो अदृश्य म्हणलो देव हांगा सदृश्य जाता. गॉड इज इनविजिबल बट इन जीसस क्राइस्ट ही बिकेम विजिबल. गॉड इज वर्ड. द वर्ड बिकेम फ्लॅश इन जीसस. देव म्हळ्यार शब्द जुवांचो वांजेल 1 वळी 1 वास. जुवांच्या वांजेलांत 1 वळी 1. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. काळ काले पूर्वी पयलें सुरू जावचे पयलें शब्द आसलो. शब्द देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. शब्द म्हळ्यार संदेश जावन आसलो देव. मोग जावन आसलो देव. कृपा जावन आसलो देव. उजवाड जावन आसलो देव. आनी काले शांती जावन आसलो देव. जानवाय जावन आसलो देव. सकस जावन आसलो देव. काकूळ जावन आसलो देव. आत्म जावन आसलो देव. हांगा वस्त त्या वेळार तुमकां गुणायन हांवें तुमकां देवाचें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हळ्यार दाखोवन दिलां. अदृश्य मोग अदृश्य पूण जेजू थंय तो जालो सदृश्य. शांती म्हणली अदृश्य पूण जेजू थंय जाली ती सदृश्य. कृपा म्हणली अदृश्य पूण जेजू थंय जाली ती सदृश्य. देखून सांगा कितें म्हळ्यार एक अंकवा आसली गर्भेस्त जातली. एका पुताक जल्म दितली. ताका इमॅन्युअल म्हणून आपयतले. इमॅन्युअल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हणून अर्थ. देखून मनशा रुपार संवसाराक येवच्या खातीर मोरी एक ताणें विसले आनी मोरी मारी पात एका मनशा रूप घेवन तो आयलो. पूण गर्भेस्त जाली कोणा मुखांत. कोणा मुखांत. देखून सांगा मुखली वळ सांगता ऐका. हांवें बरयल्लें न्ही पयत पुस्तकांत बरयलां. कितें बरयलां. जुजे न्हिदेंतलो उठतस सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायल्या प्रमाणे केलें. ताणें सांगल्या प्रमाणे केलें. मरियेक आपली पतीन म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली. पळया न्ही ती गर्भेस्त आसा जाल्यार पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाल्या देखून तिका आपल्या घरा हाडली. पूण ती आपल्या पुताक प्रसूत जायसर ताणें तिचे लागीं संभोग केलो ना. पळया न्ही देवाचें योजन मोरयेन संपूर्ण जाता पर्यंत जुजेन तिका आपली पतीन संवसारी रितीन स्विकार करूंक ना. पूण देवान ताचें योजन मोरयेन संपूर्ण केल्या उपरांत मोरी संवसारी रितीन जुजेची पतीन जाली म्हणून 25वी वळ सांगता 25th. देखून तुमी वर्जीन मेरी म्हळ्यार मेरी वॉज वर्जीन टील वेन. मोरी आंकवार केन्ना आसली. मुझे सवाल. मोरी आंवकार जावन आसली पूण केन्ना आसली.
जेजूक संवसाराक हाडटा पर्यंत मात वय मू ती हांव कुंवार आसतना जेजू जल्मालो वय मू ताजे उपरांत हांव सांगना कोणी आसा जाल्यार 25th वर्ल्ड सांगा पूण ती आपल्या पुताक आपल्या पुताक प्रसूत जाल्ल्या उपरांत ताणे तिचे लागीं संभोग केलो ना ते जाल्या उपरांत करूंक ना उपरांत केलो जाल्यार ती वर्जिनगी उपरांत तिने मोरी सवें आज भुरगीं कोणी ना ल्हान भुरगीं उक्त्यान उलयत म्हाका वडा लागीं देवाचे उतार सांगता पुताक प्रसूत जाता पर्यंत जुजेन तिचे कडेन संभोग करूंक ना पूण उपरांत अर्थ कितें आपली पोतीन म्हणून ताणें स्विकार केलो म्हणून वय मू देखून तो ती पवित्र पुस्तकांत जेजूक भाव आसले म्हणून जायते कडेन आसा ते आमकां तर्क नाका पूण ही एक वळ पुरो पूण ताच्या उपरांत ताणें तिचे कडेन संभोग जाल्ल्या उपरांत ती वर्जिनगी एका दादल्यान एका स्त्रिये कडेन संभोग केल्यार ती स्त्री वर्जिनगी हांव कुंवारगी म्हणल्यार तुमी सांगा कित्याक आमी जेजूक दिवचो स्थान मान महिमा काडन देवसारान तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन घाला तुवें आनी हांवें जेजूक वळखोंक नजो सुडका सोडून जोडोंक नजो पातकाच्या बॉक्सान आमकां मेळोंक नजो त्या बंदपासांतले बंदड्यांतले सर तरच्या आनी कितें म्हणटात काळोखांतले आमी भायर येवंक नजो म्हणून ही सर खामा सैतानाची देखून मरी एक गौरव दिया मरी एक मान दिया वडोल बाबा विक्रमानी सांगलें जिसो मोग केल्ल्यांक जिसो सेवा केल्ल्यांक सगळ्यांक गौरव दिया मान दिया वडोल ताणें देवाचें उतार काण सांगलें तुजे बरीत हेरां बरीत हांवूय सोम्यासो जाल्यार परतून काडतें उगडापण आवस्वर 19 आनी वळदा बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 10 तितल्यार ताका आराधन करूंक म्हूण हांव दिम्यांनी पडलो पूण ताणें म्हाका म्हणलें ना तशें करिनाका हांवूय तुजे बरीच आनी तुज्या भावा बरी जेजूक साक्षी दितलो एक सेवाक नमस्कार करिनाका म्हणटा देव आतां भाव भयणीनो मोरयेक आनी जुजेक संबंद आसलो संवसारी संबंद आसलो म्हळ्यार ती पातकेनय भियेनाकात कित्याक उपरांत आतां किवे कडेन संबंद नासलो की जेजो जल्म संवसारांत जियेल्ल्यांक दादल्यांक आनी स्त्रियांक संबंद ना गी देखून कुडीचो संबंद कुडीक संबंद जाल्लो पूण आत्मीक संबंद आत्म्याक संबंद जाल्लो सारकें जाणा जाया कुडीन तूं कितलेंय निश्कळ आसो न्हू निर्मळ आसो न्हू आपुट्ट आसो न्हू जर तर तुका जेजूची खरी वळख ना तुका खऱ्या निजा देवाची वळख ना तूं हांव कुंवार म्हणून तूं आपुट्ट म्हणून तूं कांय आंज न्हय आज आत्मीक भलायकी आत्मीक जनन आत्मीक जल्म तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जावं गरज कित्याक समजना आमकां तशें पळोवंक गेल्यार कोणी हांगा कोणीच मनीस जालो कोणूच जल्म म्हणून मरता पर्यंत सकट पात कितली गे देवाचें उतार सांगता काण दिवंक म्हाका वेळ नात नितीवन म्हणलोच ना म्हणटा जालें एक पिटी काड रोमाकारां बरयलें 15 3 वळदा नितीवन म्हणलोच ना एकलोय ना म्हणटा देवाचें उतार नितीवन म्हणलोच ना एकलोय ना एकलोपणी ना जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना कोणी ना सर्व मनीस देवातान पयस सरल्यात म्हणटा देवाचें आनी सुकोवन पडल्यात देखून आतां गरजेचें कितें ह्या जेजू मारी पात तुवें आनी हांवें आमचे पातकी जिणी पातका सैब आमी सोडून सांडून आमी नितळ जावन नवी रचना जावचें गरजेचें आतां तो खाली जेजू मात्र म्हणटा तो मात ताचे तें मात्र पाताक नातलें म्हणून आमी वाचता 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 6 गी ऐका 5 and 6 ताचे ते मात्र पाताक ना म्हण देवाचें उतार सांगता 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 5 तान मुखार ऐका पातका काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हण तुमी जाणात ताचे ते कसलेंच पाताक ना खाली जेजू ते मात्र सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एक काड्या बरयला वडोली बाबा विक्रमान काण दिलें तुमकां ताचे ते मात्र कसलेंच पाताक ना 1 पीटर चॅप्टर 1 and verse 18-19 पेद्रूचें पयलें पत्र वाचवर 1:18 आनी 19 सांगता तो आईबावीन तो कातावीन तो निर्दोशी पळय ऐका ताचे ते मात्र पाताक ना तुमच्या पूर्वजांत देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हण तुमी जाणात अशें सोडयल्ले रुप्यान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय आतां ऐका बगार तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला आईबावीन आनी कतावीन शेळयेच्या कतावीन ना आईब ना खत ना पाताक ताचे ते त्या शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोळीक रक्तान सोडयला हांगे ना
शेळयेक कुर्सार किळाय लायंगिना ताणें रगत वारे लांगिना देखून आतां वो संतोष सोडा म्हज्या पातकां खातीर जेजू कुर्सार मेलो. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडलेली. जेजू क्रिस्तो मी वाची ती शेळी संसाराचे पाप काड. आज यें तूं मानून घेतात जेजूस सोमी म्हणून निमान एक वळ रोमाकारां पयल्या पत्रां सुद्दां वळ 9 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूस सोमी म्हणून हें सगळें सत मानून घेताय तर ताणें तुजे खातीर रगत वारयलां तो तुजे खातीर कुर्साद मेळ्ळा तो तुजी फातकां ताणें आपल्या अमूल्य रक्तान धुवन काडल्या म्हणून तूं सत मानताय तर तुका सुटका तुका सोडवण तुका जिवीत राखून आसा. ऐका जेजूस सोमी म्हूण जेजूस आनी कोणी न्ही. जेजूस सांगात मोरी आनी तुजे कुर्सी नाकात. जेजूस सांगात आनी खंयच्या सांता सांतेने कुर्सी नाकात. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसरशी जाल्यार कोणी न्ही सगळ्यांनी मानून घेजे म्हूण ना. हांव मानून घेता तुमी मानून घे हांवें घेना सर राव म्हाका पडोवन वचूंक ना. हांव मानून घेता तुज्या वंटांनी तूं परगट उसरशी जाल्यार परगट म्हळ्यार उक्ती सगळ्यांक कळचे बरी उसरशी तर आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठला तो आनी की मरोन पोंडांत ना आनी कितें बाळूक जेजूतान गर्द्यांच्या गोट्यान ना उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. तुका सोडवण देखून म्हाका सोडवण कित्याक हांवें सत मानलेल्या बरी. तुमकां सोडवण जाय तुमच्या पातकांतली सुटका जाय तुमी सत माना आनी तुमकां सुटका राखण आसा कोणातय जेजूतय. हिस्स सुटका सत मानतल्या सर्वांक फावो जावं दे म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.